a young man came to Jesus आणि एक तरणाटो जेजूक लागीं येता and said, "Good master, आणि म्हणटा बरो तूं धोनी what shall I do आनीक हांवें कितें करूंक जाय that I may have eternal life?" म्हाका तो शासनीक जिवीत आसोंक जाय See, जाल्यार this has been a big question. आनी हो एक व्हड प्रश्न जाला And how did our ancient people answer that question? आनी आमच्या आदल्या पुर्वजांनी हो प्रश्न कसो तांकां जबाब दिलो They worked on their brains. आनी तांच्यांनी तांचें गिन्यान उजार केलें How can I go to heaven like this? आनी कसो काय हांव स्वर्गार वयतलो ह्या भाशेन My head is a manufacturing plant for all kinds of adultery and evil. आनी म्हजे तकलेन तर सकत फकत तें सगलें पजोडपणाचें चलता I can't go to heaven. आनीक म्हाका स्वर्गार वचोंक जावचेंच So ना next janma, तर दुसऱ्या जन्मान I must be born as a snail. आनीक एक धाकटुलो स्नेल कसो जल्मतलो If I see anything dangerous, I'll get into my shell. आनी कितें तरी भिरांकूळ दिसत जाल्यार हांव भितर मागीर कोट्टेन वयतलो But I won't do much evil as a snail. पण तें कुत्ता पळय तशें हांव इतलें वायट करचो ना So the next janma, I'll be born as a cow. आनीक दुसऱ्या जन्मान येता तेन्ना हांव गोरू कशें जल्मतलो You see, that would be a higher step. आनी तें मातशें उंच पावलेचें तें काम And the next janma, आनी ताजे उपरांत आनी जल्माक येता तेन्ना I don't know, I may graduate to something better. आनी गोडेक हांव थिंगासर आनी कितें बरो जायत And then I will go to heaven. आनी उपरांत मागीर हांव स्वर्गार वयता My dear friends, म्हज्या इश्टानो we believe that kind of story आनी असल्यो काणयांचेर आमी स्वत मानता for years. कितलींच वर्सां जालीं I don't believe in castes. हांव जातींचेर विश्वास दवरिना The poorest man तो गरीब ह्या संवसारांत मनीस आसा तो is the same as the highest man. आनी तो तितलोच त्याच भाशेचो जो गिरेस्त आसता ह्या संवसारांत तितलो You know, I have already told you that the Declaration of Independence of America says that the Creator has made all men equal. आनी अमेरिकान पळय तांच्या राष्ट्रान थिंगासर तशें एक डिक्लेरेशन केल्लें आसा कितें रोचनारान सगल्यांक एकूच रोचला But in our country, पूण आमच्या ह्या देशान we say, आमी म्हणटा no, ना that tribe is lower than my tribe. आनी ताजें गोत्र पळय आसा पळय तें धाकटुलें आसा म्हाजें गोत्रावून My caste is higher. म्हजी कास्ट आसा पळय ती उंचली No, my friend. ना म्हज्या इश्टानो The Bible says, पवित्र पुस्तक म्हणटा God made man in his own image. देवान मनशाक रोचल्या आपल्याच रूपकारान You are wonderfully made. तुका सारको बरे भशेन तयार केला There are tremendous potentialities in you. आनी जायते बरे गुण तुजे भितर आसा You know, one Switzerland, belonged to Switzerland, Swiss businessman went to Italy. आनी स्वित्झर्लंडाचो एक बिझनेसमॅन इटलीक गेल्या उपरांत There he witnessed one of the savage wars. आनी थंयसर ताणें एक कसलें तरी एक झूज पळयलें And so many dying. आनी कितलेच लोक मरता No help. खंयचोच कोणाचो आदार ना And he said, ताणें म्हटलें many lives could have been saved. जायते आत्मे साल्वार करूंक जाताले I will start the Red Cross. ताणें ते रेड क्रॉस म्हणटा पळय ती सोसायटी सुरवात केली And so he started the Red Cross. आनी ताणें रेड क्रॉस म्हणटा पळय ही सोसायटी सुरवात कोत्ता How many millions have been helped by the Red Cross? आनी कितले लाखांनी लोकांक आयज रेड क्रॉस म्हणटा ते संस्थे वयल्यान तांकां आदार मेवलो Now, my dear people, म्हज्या लोकांनो you know the story of the lady with the lamp.
आणि तुम्ही जाणा पळय ती काणी पळय ती दिवो घेवन ती बायल पळय The lady with the lamp आणि ती ओस्तोरी पळय तो दिवो पोंटी घेवन was Florence Nightingale. आनीक ती फ्लॉरेन्स नायटिंगेल Such compassion कितलो तिजे भितर काकूळसाण for the आसली dying soldier, आनीक जे मोत्ता पळय ते सोल्दारा पासत walking through the wounded, lines of wounded soldiers आणि ती चलताली जे सगळे सोल्दार पळय तांकां घाये जाल्या पळय ते with a lamp. ती एक पोंटी घेवन चलताली You see, love comes into your heart. तुझ्या खालसान भितर एक मोग येता When Jesus comes, जेजू येता तेन्ना love comes into your heart. मोग तुझ्या काळजान येता The family of Florence Nightingale had connections with the royalty. हे फ्लॉरेन्स नायटिंगेलाचे त्यांचे ते फॅमिलीन ते व्हड ओळख आसली But पूण they were not sympathetic towards their daughter. पूण तांचे ते चेडवाचेर तांकां काकलूत नासली What is this girl going and serving the poor हें कितें जालां हे चेडवाक वचोन ते गरिबांची सेवा कोत्ता and nursing took off. आनीक तेजे उपरांत ते नर्स कशी जाता The training of nurses आनीक नर्सीचे ट्रेनिंग सुरू जाता around the world. आनी ह्या आख्या संवसारांत There were no hospitals. तेन्ना थिंगासर हॉस्पिटलां नासलीं One of the last Roman emperors, Justinian, who wanted to wipe out Christianity, आनी एक निमाणो पळय तो एम्परर जस्टिनियन म्हणटा पळय आतां तो सारके काबार करूंक सोदताले आमचें क्रिस्तांवपण he said, ताणें म्हटलें what? कितें These Christians not only help the poor, and they are helping our citizens, which we are not able to do in Rome. आनी हे आमचे क्रिस्तांव फकत लोकांक गरिबांकूच न्हय पूण आमचे ते नागरिकांकूय रोमाना तेंकां आदार You कोत्ता know, friends, तुमी जाणान इश्टानो I can cite a number of these reforms that came into society through the gospel, through the love of Jesus. जायते तुमकां म्हाज्यान सांगूंक जाता पळय जेन्ना देवाचो मोग तांचे भितर येयलो जायते बदल येयलो In those days, त्या दिसांनी hospitals were unknown. हॉस्पिटलांची कोणाक वळख नासली They were only meant for a few cases. थोडेच लोकांक थिंगासर वचोंक जाताले But पूण when the love of Jesus came into hearts, जेजूचो मोग जेन्ना काळजान भितर रिगलो तेन्ना you know, the spirit of service. आनीक एक आत्मो तो सेवा करपाचो My dear friends, म्हज्या इश्टानो I have not gathered money. हांवें पयशे करूंक ना When I came out of college, हांव कॉलेजींतल्यान भायर सरल्या उपरांत if I had 1 rupee in my pocket, oh, it would be a marvelous thing. आनी 1 रुपया म्हाज्या बोल्सान आसलो जाल्यार तो कितलो व्हडलो But I never asked anybody. हांवें कोणाक पयशे मागोवंक ना And when we started publishing these books in various languages, आनी भाशांतर आमी जायते बूक पब्लिश करूंक लागले तेन्ना see, I was a student of English literature. आनी इंग्लीश लिटरेचर हांव बरो स्टुडंट आसलो And when I preach in England, आनी इंग्लंडाक जेन्ना हांव प्रचार करता पळय तेन्ना they asked me, where did you learn your English? ते म्हाका विचारताले तुमची इंग्लीश इतली बरी तुवें खूंय शिकला I said, I learned in India. हांवें तांकां सांगलें हांव इंडियाक शिकला Now, आतां they would listen and repent. ते आयकताले आनी मन बदलताले But पूण this is the time for us to send help to other countries. आनी आतां हो वेळ आसा कितें आमी दुसऱ्या देशांक आमी आदार करचो For centuries we have been beggars. आनी शेकड्याचे शेकडे आमी भिकारी कशीं जियेल्या Who will sponsor me? Who will give me a scholarship? कोण म्हाका स्पॉन्सर करतलो कोण म्हाका स्कॉलरशीप दितलो What? कितें When Jesus comes into you, जेजू क्रिस्त तुझ्या जिवितान येता तेन्ना you will say, तूं म्हणटलोय
How shall I lift my neighbor? कसो म्हज्या हांव शेजाऱ्याक उंच उबारूंक? God will use you. देव तुका उजार कोत्तलो. So, जाल्यार the Lord Jesus said, जेजू क्रिस्तान म्हटलें, the kingdom of God is as a treasure. देवाचे राजवड मोलादीक गिरेस्ताय कशी. And when a man knew that, oh, in this field there is great hidden treasure, आनी जेन्ना एका मनशाक कळटा ह्या बाटांत थिंगासर जायते भितर गुपीत लिपलें what आसा, did he do? तो कितें कोत्ता मागीर? He went and sold all that he had. ताजे लागीं कितें आसलें पळय तें सगलें तो विकता. He said, I'm going to invest everything because there's treasure in this field. तो वचोन म्हणटा कितें म्हजे लागीं तें आसा तितलें हांव तूं ह्या शेताचेर लायतलो, तूं गिरेस्ताय Now, आसा. my dear friends, म्हज्या इश्टानो, our idea of heaven and bhakti is आनी आमचे जे आयडिया आसा पळय ती स्वर्गीची आनी देवास्पणाचे, it's a miserable type of some kind of tapas. आनी कितें सारकें ना, कसलें एक तपास कोत्ता पळय तें तसलें कशें. With a long face, एक लांब तोंड करून like a bulldog, आनी एका सुण्या भाशेन. no, no, no. ना तशें ना. God is not going to turn you into a bulldog देव तुका एक बुलडॉग कसो सुणे कोचो ना. with a long face. लांब तोंडाचो. He will give you joy in your heart. तुजे काळजांत तो एक नवो आनंद दितलो. The kingdom of God is to be enjoyed here. देवाचे राजवडगी ती खुशालकाय घेवपाक हांगासर. One collector's son, एक कलेक्टराचे पूत म्हाका म्हणटा, district collector's son, आनी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराचो पूत म्हणटा, he said to me, ताणें म्हाका अशें म्हटलें, my house is so miserable. म्हज्या घरांत सारकें सुसेगूच ना. Oh, if anybody can live in my house, म्हज्या घरांत तर कोणी तर जियेतलो he जाल्यार can live anywhere. ताज्यान हुंयसरूय जियोंक येता. See how sad. कितलें हें दुखेस न्हय. Nice hockey player. बरो हॉकी एक प्लेयर आसलो. We both used to play hockey. आमी दोगी बरे हॉकीक फेवताले. But पूण when his mother died, जेन्ना ताजी आवय मेली तेन्ना do you know what he said to the son said to the father? आनी त्या पुतान आपल्याच्या बापायक कितें म्हणलें तुमी जाणाव? You killed mother. तुवें म्हजे आवयक जिवेशी मारले. Why? कित्याक? No peace. शांती नासतना. No peace. शांती नासली त्या घरान. Now, when William Carey came as a missionary to Bengal, आनी विलियम कॅरी जेन्ना एक मिशनरी कसो बेंगॉलाक येयलो पळय तेन्ना he saw ताणें कितें पळयलें? women burning themselves on the funeral pyre of their husband. आनी वस्तोरी आपल्याचे ते गो मेला पळय त्या उज्याचेर आपल्याकूच लासताली. And he made a list of all these deaths by sati आनीक ताणें एक लिस्ट केलें सगलीं जी मरता पळय ते एक सती म्हणून. and sent it to William Bentinck, आनी विलियम बेंटिकाक the धाडटा. viceroy, the governor general. तो गव्हर्नर जनरल वायसरॉय आसलो पळय त्या वेळाचेर. And a law was passed आनी एक कायदो मागीर थिंगासर उपयोग जालो. in 1987. आनीक 19 वर्सांनी 87 A young woman committed sati. एक तरणाटेन थिंगासर सती म्हणटा पळय ते अशें घडलें. And there was excitement throughout this city, Ani- throughout the country. आनी आख्खे देशान खुशालकाय भोगताली. See, once again, our old custom is coming back. पळयात आमचे आदले ती परंपरा आतां परतून सुरू जाता. My dear people, म्हज्या लोकांनो, wherever the love of Jesus went, जंय खंय जेजूचो मोग वयता, cruelty, नश्ट्यापण hatred आनी कुटनाटकाय आसा पळय ती, received a death blow. तांकां एक
मूठ पडटा. But पूण whenever Christ became a picture on the wall जेन्ना क्रिस्ताचो फकत एक फोटो थिंगासोर केलो and no more reality, आनी कांयच भितर सत ना, people only as Christians in name, नांवांचीत फकत क्रिस्तांव भशेन जेता, what happened? कितें घडलें? The old devils came back. ते सगळे आदले सैतान परतून जागे जाले. So, जाल्यार when I see the old devils very active in America, आनी अमेरिकान ते आदले देंवचार आतां परतून जागले तेन्ना हांव पळयता तेन्ना I speak against the sins of America. हांव त्या आड उलयता तांचे पातक केला पळय ते अमेरिकान. America tried to send help to so many countries. अमेरिकान जायते लोकांक आदार दिला. But पूण if the heart gets corrupt, त्या काळीजूत तांचे तर पिडार जायत जाल्यार what happens? मागीर कितें घडटा? The whole nation goes down. आख्खो तो देश पसून सोकला पडटा. Today, आयज we don't seem to care that India is a corrupt place, आमकां पडोन गेलें ना इंडिया कितलें करप्शन जाल्लें आसा जाल्यार that our courts are corrupt. आमचे कोर्टिनी पासून ते करप्शन जाल्लें आसा. And this corruption has gone into every area of life. आनी असलें करप्शन सगळे आमचे जिवितान भितर सरलेलें आसा. Am I not responsible? आनी ताजी जबाबदारी आनी घेवची न्हू Are काय? you not responsible? तुवें ताजी जबाबदारी घेवची न्हू काय? Jesus said, जेजू म्हणटा love your neighbor as yourself. शेजाराचो तसोच मोग कर तो तूं कोत्ताय तूं This तुजो. young man was a rich young man. हो तरणाटो एक गिरेस्त तरणाटो And आसलोलो. when Jesus said, आनी जेन्ना जेजून ताका म्हणलें you will have treasure in heaven, आनी तुजी जायती गिरेस्तकाय स्वर्गार आसतली, sell what you have, तुजे लागीं जितलें आसा पळय तें वीक lift the poor, give to the poor. आनी गरिबांक दी आनी गरिबांक उंच उबार. My dear friends, म्हजे इश्टानो, the natural resources in India आमचे हे सदांचे जो चालते रिसोर्सीस आसा make पळय it a very rich country. आमकां एक गिरेस्त देश कोत्ता. You know, India is number 1 in the possession of gold. तुमी जाणो इंडियन इतलें भांगार आसा ते नंबर 1 पोजिशनाचेर आसा. But just go out of these big cities पूण ह्या व्हडल्या शारांतल्यान आमी भायर नदर मारीत जाल्यार and look at the sufferings. आनी पळयात कितले लोक कोश्टान आसा. And when people tell me, जेन्ना लोक म्हाका अशें म्हणटा no doctor comes to the Sundarbans, आनी सुंदरबान म्हणटा ते स्वातेचे लोक दोतोर येना, what did we do? आमी तिंगा कितें केलें? I said, हांवें म्हणलें no, we will go. आमी तिंगा वयतले, We will send doctors. आमी तिंगा दोतोर धाडटले. Why not? कित्याक आमी तें धाडूंक जायना? How sad. कितलें दुखेस्त. No love. मोग ना What does the तेन्ना. Bible say? पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? If I have no love, जरी तर म्हज्या भितर मोग ना I जाल्यार am nothing. जाल्यार हांव कांयच न्हू. You know, my friends, I played many cricket matches, म्हज्या इश्टांनो हांवें जायते क्रिकेट मॅची फेवला. but I can't remember that I ever made a duck. हांव म्हाका उगडास ना, हांव केन्ना झिरोचेर आवट जावंक ना. Whenever I went to the crease, हांव जेन्ना पळय ते खेळोंक गेलो तसलो तेन्ना I went with a determination हांव भितर एक आवंडो घेवन गेल्लो that I would make a good score. आनी एक बरो स्कोर हांव कोत्तलो. What is your heart? तुजे काळजान कितें आसा? I will make a duck? हांव एक झिरो कोत्तलो तेंच No. ना. God wants you to make a century. देवाक जाय तुवें एक सेंचुरी मारलेली. God wants to make you a winner, देवाक जाय तूं एक जोैतीवंत जालोलो. not a loser. तूं एक शेंटा तसलो न्हय. Oh, you say, I am not so talented, I am not so wonderful. तूं म्हणशी हांव म्हाका तितले गूण ना, म्हाका सोबे दिसना. One big village drunkard got converted. एक व्हडलो बेबदो एका दिसा तो ताचो रुपांतर जालो. And
He used to be a leader in the church, I understand. आणि तो पयलो ते सोबेन ते एक लिडर जावन आसलो And immediately after church, आणि सोबा काबार जाल्या he उपरांत would go to the toddy shop, आणि ते बारांचेर बसतालो drink shop, आणि बाराचेर पिवंक बसतालो with the leaders of the church. आणि त्या सोबेचे लिडरांक घेवन बसतालो See how some of our churches are going to come under the judgment of God. पळयात आमचे सोबेचेर कसलो देवाचो न्याय येवपाचें फर्मोण पडपाचें आसा When our meetings were taking place there, आणि जेन्ना आमचे मिटिंगे त्या स्वातेचे जाता आसतना the Lord Jesus spoke to that man. आणि त्या मनशाशी जेजू क्रिस्त उलयलो A man who had started smoking as a boy of 4 or 5 years because his mother taught him. आणि तेजे आवयन ताका शिकयलो 4-5 वर्सां आसतना हो मनीस सिगरेटी ओडूंक लागलोलो He was changed. ताजे भितर बदल येयलो No more that wicked life, आनी ते नश्टें जिवितांनी जी नासलो immoral life. आनी ते पाड जिवीत जी He नासलो began to heal the sick. तो आतां दुसऱ्यांक पेकोवणी दिवंक लागलो When his sister came to his house जेन्ना ताजी भयण ताका भेटोंक दिवपाक आयली and got sick and died, आनीक सीक जावन ती he मेली said, I want to pray for my sister. ताणें म्हणलें हांव म्हाजे हे भयणी पासून मागणें कोत्तलो She must live. तियेन जियोंक जाय So he called for a Christian teacher in the village. आनीक एक क्रिश्चियन टिचराक तो आपयता त्या गांवांत Said, come on, I am going to pray. You help me to pray. आनीक आमी आतां मागणें करुया तूं म्हाका आदार कोणे मागणें करूंक That teacher saw that the sister was dead त्या टिचरीन पयला आतां तेजी भयण मेली and he ran away. आनी तो धांवन He गेलो didn't want to make a fool of himself. तो म्हणलो हांव पूण हिंगा पिसोनू हिंगा रावपाक But पूण when this man prayed, जेन्ना हो मनीस मागणें करूंक लागलो the dead woman came back to life. मेलेली ती बायल पोत्तून जिवी जाली I know that man. हांव त्या मनशाक वळखता Wherever he went, जंय खंय तो गेलो what a blessing he became. एक दुसऱ्यांक तो आशिर्वाद जालो Thieves began to be changed. आनी चोर तेंचे जिवीत बदलोंक लागले Drunkards like him began to be changed. ताजे भाशेन जे बेबदे आसले पळय तांचे जिवीत बदलोंक लागले Now I didn't give him a paisa. हांवें ताका एक पयसो दिवंक ना The Lord touched him. सोम्यान ताका हात लायलो God, the Lord Jesus told this young man, आनी त्या तरणाट्याक जेजू क्रिस्तान म्हणलें you will have treasure in heaven. तुजे थेवे स्वर्गीच्या राज्यान But आसतले this young man was very unhappy. पण हो तरणाटो सारको निराशी जालो He wanted his money, he wanted his possession. ताजे सगळे गिरेस्काय आनी ताका ते आतां थिंगा जाय आसली My dear friends, म्हजे इश्टानो we have lived like that all through history. आनी आख्खे इतिहासान आमी ह्याच भाशेन जियेल्लीं आसा Now the time has come आतां तो वेळ आयला when these grabbing hands must become giving hands. घेता पळय ते हात आतां दिता ते हात जावचे And this stony heart फातराचें जें काळीज आसा must तें become a praying heart मागण्याचें काळीज जावचें to lift this country. हे देशाक उंच उबारूंक Let us pray. आमी मागणें करुया Let us pray. मागणें करुया Tell God, देवाक सांग Lord, सोमिया I do not want to go away from you like that rich young man. आनी हे तरणाटे भाशेन हांव निराशी जावन वसोंक सोदिना Turn my life, म्हजें जिवीत तूं बदल turn my misery into joy. म्हजें हें सगळें दुखेस पुरसें तें खुशालकायेन तूं बदल Let me not be a slave to sin anymore. आनीक हांव आनी गुलाम जावंक सोदिना त्या Give पातकाचो me a new heart. म्हाका एक नवें काळीज दी Tell Jesus in your heart,
तुझ्या काळजान जेजूक तूं उलो मार. Lord Jesus, सोमिया जेजू, give me a new heart. म्हाका एक नवें काळीज दी I want to be full of love. आनी म्हज्या काळजान सारको मोग भर. My home should not be hell. म्हजें घर आसा पळय तें इफेन जावचें न्हू. Wash me from my sins. म्हाका नितोळ कोळ म्हज्या पातकांतल्यान. Gracious Father, काकूट सारा देवा, let your hand come upon all these dear friends. तुजो हात हे सगळे इश्टांचेर येवं दी. Let no man think I'm a stranger to these things. आनी कोणाचून आपल्याकूच परखो असो सजमोचें I don't न्हू. know whether this is some clever story. आनी हांव नको फकत एक कसली तर शाणी काणी सांगतात जाल्यार. Oh Lord, सोम्या म्हज्या, you speak to them. तूं तांचे लागीं उलोय. You touch them. तूं तांकां हात लाय. We need your touch. तूंच आमकां हात लाय. Oh Lord, this city needs your transforming touch. आनी ह्या आयज शहराक तुजो तो हात जाय The बदलूंक. rulers need your touch. राज चलयतात तांकां तूं हात लाय. Country needs your healing. ह्या देशाक तुजी पेखोवणीची This गरज. bitterness, this killing must stop. हें कोडूपण आनी जिवेशी मारप बंद Let जावचें. love, the love of Jesus come into hearts. मोग जेजूचो मोग सगळ्यांच्या काळजान भितर येवं We दी. pray that there may be truth in all these people. हांव मागता एक सत ह्या लोकांचे भितर येवं दी. No deceit, फटोवंकपण बंद जावप no pretense, आनी भायल्यान देखाव आसा तें बंद जावप. but truth. पूण सत येवचें. Hear our prayer. आमचें मागणें तूं In आयका. Jesus' name. जेजूच्या नांवान मागता. Amen. आमेन.